पोयते मार्साचे आरोडा गावान फूल फुल्लेले नातालीन जॉनान पोयात ताका जॉलीन हे नाव दिलेले इमॅक्युलेट कन्सेप्शन सायबिणी मुखार जॉलीन तू बरे भाशेन वाडले तेगूय आपल्या भयणा सांगाता जिवीत ते सारता फुडले गार्डन एंजल इस्कॉलान ते शिकताना शिकपाक पोय ते आसलेले हुशार ओदीक ओदीक ताका शिकोंक दिसताले शिकपाक केन्नाच ते जायनासले बेजार गार्डन एंजल इस्कॉलान शिकताना जॉलीन गेले वेलिटोच्या नोदरे मुखार 10 वर्सां पासून मोगान भोंवून 2013 वर्साक जाली काजार आनी जॉलीन तुमी नवो गोराबो सुरू केलो म्हणटा वेलिटो जॉलीनाक लागून आपलो फुडार पोरसोळीत जालो एक दुवेचो एक भयणीचो कायदो बरे भाशेन तुवेन पाडलो एक गोरकान 2 भुरग्यांची आवय जातूत गोराबो तुमचो फुलांनी बोल्लो देवाचे उतर तूं पळय सदांच वाचता आनी शिकोण दुसऱ्याकूय दिता काळजीदारपणान बिझनस सुरू केला केटरिंगाचो धंदो तूं चलयता ते बिझनस फुडें वतना एक आवयचो कायदो बरे भाशेन पाळटा सुखान दुखान पिडेन भलायकेन वेलिटो तुका सांगात दिता वर्सां सोल्ली भोंवतात एकामेकाच्या मोगान जायतीं तुफानां पोयतीं उपरासली तुमच्या ह्या मोगाच्या जिवितान ह्या वर्सा 20 वर्सां तुमकां भरतात मोगान पडल्यार ह्या संवसारान सदांच तुमी अशी मोगान भोंवून मागता आमी रोजारां जॉलीन तुमचो गोराबो तो चलोवपाक वेलिटो तारवाचेर सर्वीस कोत्ता 9 म्हयने तुमचे ताय पयस तो आसोन जॉलीन आनी भुरग्याच्या मोगाक आशेता तुवें वेलिटोक बऱ्या रस्त्यार हाडलो म्हूण हो फळ मेवलो म्हणून वेलिटो म्हणटा देवान तुका ताज्या जिवितान दिला म्हूण देवाचे तो उपकार आठयता 23 तारीख जावन आसा जॉलीन तुज्या पळयात तो जल्माचो तो दीस इतली वर्सां पासून देवाच्या उतरान चलता सदांच काडटा तूं कपलार तो कुरीस वेलिटो आयज बोटीर रावोन आयज तो तुका कोत्ता मीस जोशुआ जोवनाच्या पळय नांवान वेलिटो आयज तुका कोत्ता वीश तुमचो मोग दोगांयचो वसो चुरो एकामेका पासत कोरात साक्रिफीस